संसार सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळा पूर्वी देवा सोबे आसलो जेजू मुखार ह्या घडये आमी आसा तो जावन आसा जिवीत आनी जिवनपण पास्कांचो काळ सोम्याचें जिवनपण आमच्या जिवितांत अनुभव करचो सोम्यान दिल्लो नवो बरवसो तो जिवनपणाचो बरवसो आमच्या जिवितांत आमी जियोंक आमकां आपणे मेळचो तो काळ ह्या काळार आमचें गीत जावन आसा हालेलुया आमची उतरां जावन आसात हालेलुया कित्याक सोमी करोस जिवान जाला फाटल्या हर एका दिसांनी आमी आयकल्ली वाचपां आमकां प्रत्येक करून सोम्या ते विश्वास दवरच्याक आपणे दितात जेजू मरी मग्दलेनाक भेटलेलें घडीत आसूंक पुरो एम्माउसाच्या वाटेंत त्या दोगांक शिश्टान भेटलेले ते घडीत आसूंक पुरो
कुडांत भितर आसलेल्या शिसांक थंयसर येवन जेजू आपणाचें हजरपण दिलेलें तें गडिता संप्रो हर एक गडिता मोगाचें इश्टनो आमकां दोन संगती समजयतात एक जेजू जिवान जाला आनी दुसरें आमकांय तेंचं जिवानपण राखून आसा म्हणलें आसा तोच जिवंत जेजू ह्या घडये आमचे सांगता आसा ह्या उंड्या रुपी ताचें हजरपण आमकां तो दिवन आसा ताचें हजरपण आमी ह्या घडये मानून घेता आसतना ताचेर आमची दिश्ट आमी दवरता आसतना त्याच समयान आमच्या जिविताक कृपा आनी सकत मागून घेवया ये देवा बापा तूं सर्गींच्या सर पडून तुका आमी नमान करता हें गीत गावन आमी समयाची स्तुती वाकणणी करूंक मुखार सरया मगळा जेजू ह्या घडी आमी हर एक तुजी स्तुती महिमा वाकणता तू ह्या घडी आमचे सांगता आसाय मगळा जेजू कशें त्या बियान आसलेल्या शिसांच्या त्या कुडांत तुवें तुजें हजरपण दिलें आनी ते शीस तुका पळोवन संतोश पावले की ह्या घडये सोम्या तसो संतोश आमी भोगता आमच्या जिवितांत सोम्या नवो बरोसो आमकां दी तुझ्या जीवनपणाचे फेस्त आमी आचरण करता आसतना ह्या पास्काच्या काळार आमी आसा आसतना आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत नवो बरोसो तूं दी निराशपण आमच्या जिवितांत वेगतना विविध रितीच्या कश्टाकांतात आमचे जिवीत सांपडतना सबारपोटी सोम्या आमी निराशी जाता सलवण येता आसतना सोम्या आमच्या दोळ्यांत दुखां येतात सबारपोटी नाना रितीच्या कश्टांक लागून आमच्या जिवितांत आमी बरोसो सांडटा जायतो लोक प्रत्येक करून तांच्या जिवितांत बरोसो सांडून निराशी जावन आपणाचे जिवीत आखेर केल्लें घडिता आसा बारशें आसा
पूण मोगळा जेजू तूं जावन आसाय आमकां बरोसो दिनार आमचे संगता तूं राव दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच तूं आमकां तुज्या संगतपणान जियोंक नव्या बरोशान जियोंक तुजेर दिश्ट लावन जियोंक तूं आमकां आशिर्वादीत कर म्हूण मागता हें प्रार्थना आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. समेस्त आमी बसया. कीर्तन 62. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा ताचे कडचें म्हाका तारण मेळटा तोच म्हजें कडाप म्हजें तारण म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालचो ना. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा तो एकलोच म्हजो बरवसो तोच म्हजें कडाप म्हजें तारण म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालचो ना. देवा थंय आसा म्हजें तारण म्हजी वडवीक तो म्हजें गटायेचें कडाप देवस म्हजो आसरो. तुजे मुखार म्हजें काळीज सोम्या उगड देवा तुंच एकलोच म्हजो आसरो. कीर्तन 64 आनी ह्या कीर्तनांतलीं थोडीं उतरां आमी आयकलीं. कीर्तनगार दाविदाचें कीर्तन देवाचेर विश्वास दवरच्याक देवाचेर दिसपट्ट्या जिवितांत पातयेणी दवरच्याक आमकां आपण दिता. ह्या घडये तोच सोमी आमचे संगत आसता त्याच सोमयाचेर आमचो विश्वास दवरचें प्रयत्न आमी करया. न्हय म्हज्या संवसारी मनशांचेर न्हय खंयच्या रितींच्या वस्तूंचेर न्हय खंयच्या रितीन आमी आसा करता त्या खंयच्याय वस्तू वा मनशांचेर न्हय बगार देवाचेर आमची सगळी पातयेणी देवाचेर आमचो सगळो विश्वास आसूंक जाय म्हणलें चिंताप पवित्र पुस्तकांतलें कीर्तनकाराचें. देखून ह्या घडये त्याच विश्वासान सोम्या मुखार आसलेली आमी हें भजन आमी गायता आसतना आमचो विश्वास सोम्या थंय घट करचें प्रयत्न आमी करया. आमची पातयेणी सोम्याचेर घट करचें प्रयत्न आमी म्हणया. आमचे जिविताचें कडाप आमच्या जिविताचें तारण सोमी जावन आसा म्हणलें सत मानून घेवन त्याच सोम्याची स्तुती करूंक सोम्याचें भजन गावंक आमी मुखार सरया. कोंकणी भक्ती गीत 377. विश्वास मोजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास मोजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या हांव म्हजे थंय विश्वास मोजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास मोजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजे संगी सोम्या हांव चलता तुजे थंय मोगाची एका तुजे संगी सोम्या हांव चलता तुजे थंय मोगाची एका विश्वास मोजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास मोजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजो मोग सोम्या रुचीक आम्र तुजो वैभव कोण आतां तुजो मोग सोम्या रुचीक आम्र तुजो मोग कोण विश्वास मोजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास मोजो
तुझो मोग सोम्या तुझे बिन कोण म्हाका आसरो तुझे बिन नाका म्हाका दुसरो तुझे बिन कोण म्हाका आसरो तुझे बिन नाका म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुझे थंय तुझो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुझे थंय तुझो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजेर सोम्या आमचो विश्वास तुजेर सोम्या आमची पातेणी दिसपट्ट्या जिवितांत नाना रितीचे अडचणी आमकां रेवड घालतना आमच्या घरांत आनी आमच्या जिवितांत विविध रितीचे कुरीस येतना आमचे जिवीत ह्या संवसारांत कश्टांचे म्हूण जातना सोम्या तूं आमकां आदार पवित्र पुस्तकांतली जायतीं गणितां तुजेर विश्वास दवरलेल्यांची गणितां आमकां वाचूंक मेळटात जोंच्या वांजेलांत 11व्या अध्यायांत मार्ता तुजेर विश्वास दवरून जियेल्ली ती आनी जेजू तूं तिच्या त्या फोंडा लागीं ताच्या बाबाच्या फोंडा लागीं पावल्ल्या वेळार तिणें सांगलीं उतरां जावन आसात सोम्या तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातलो म्हळ्यार सोमी आसुल्लो तर तिच्या जिवितांत तिचो भाव जिवंत आसतो म्हणलो एक संपूर्ण विश्वास तिच्या जिवितांत आसुल्लो आज आमी सोम्या मुखार आसा आज आमचो विश्वास कोणा लागीं आसा आज आमचो विश्वास वस्तू केंद्रीत आसा गी आज आमचो विश्वास मनशा केंद्रीत आसा गी वा आज आमचो विश्वास जेजू केंद्रीत आसा बियेल्ले आपोस्तल पाटींच तिबेरिया सरोवराच्या वेळेक मासली पावंक गेल्ले परी आमच्या जिवितांत सोमी जिवंत जाला जाल्यार सोम्याचेर विश्वास दवरूंक आमी पाटी फुडें पळयलां तर ह्या घडये सोम्या लागचें बक्षण आमी मागता आसतना तसो सोमी आमकां हर एकल्यांक आशिर्वादांनी भरून दी प्रत्येक करून आमकां हर एकल्यांच्या जिवितांत सोमी आमी ताचेर विश्वास दवरचें तसलें तें बरें मन आमकां सदांच फाव करून दी म्हणून ह्या रादान वेळार आमी मागया समेस्त आमी उबी रावया देवाचें उतर आमी आयकुया जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका जेजून निकोदेमा लागीं म्हळें तुमी परत्यान जल्म जेमून हांवें सांगलें म्हणून आजा पावनाका वारें आपणाक आसा थंय वळटा खुशी आसा थंय वळटा ताचो आवाज तुका आयकता तरी पूण तें खंयतावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेनाय पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याक अशेंच घडटा निकोदेमान विचारलें हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें जेजून ताका जाप दिली इस्रायलांत ती एक शिकोवनदार तूं तरी ह्यो संगती तूं नेनाय मू सत सावन तुमकां सांगता जें कितें आमी जाणा आसा तें आमी उलयता आनी जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांत आमी साक्ष दिता तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार नात संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सत मानिनात तर सर्गींच्या संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सत मानतल्यात सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना जशें मैजन अरण्यान सर्पाक उबारलो तशें मनशापुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत मानतल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत लाभतलें देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्त समेस्त आमी बसया मोगाच्या इश्टानो आयचो वांजेल आमी आयकलो आनी जेजू आनी निकोदेमा मदें एक संभाशण जावचें आमकां आयकोंक मेळटा आमी पवित्र पुस्तक प्रत्येक करून नव्या सल्ल्यांतले चारी वांजेल आमी पळोवंक गेल्यार आमकां जेजू आनी एका व्यक्ती मदें जाल्लें संभाशणां जायते पटी वाचूंक मेळटात आनी हाका आमी थियोलॉजिकल डिस्कोर्स म्हणटा वा देवशास्त्रीय
उलोवणें वा त्या रितीन आमी समजोवं आनी ही उलोवणें एका रितीन जेजू ताका तांच्या जिवितांत असो दुबाव पयस करता ह्या उलोवण्यांत वा तांणी सूख समजलें जाल्यार ती समजणी तांची सारकी करचें प्रयत्न करता अशें ह्या उलोवण्यांत देवशास्त्रीय चिंतप जेजूच्या तोंडांतल्यान वळचें आमकां वाचूंक मेळटा आनी हें आमकां विशेश करून आमी काल आनी आज आयकून आसा जोंसवंजलाध्याय 3 थंयसर आमकां विशेश रितीन वाचूंक मेळचें निकोदेम म्हणलो व्यक्ती निकोदेम जो देव एक चिंतपी आनी एक जाणटो व्यक्ती तो जेजू लागीं राती आयिल्लो कित्याक ताच्या मोतींत थोडे दुबाव आसले आनी हे दुबाव घेवन तो जेजू लागीं आयिल्लो ताचे दुबाव पयस करच्या खातीर आनी ते दुबाव तो जेजू मुखार दवरता आसतना जेजू ताका देवशास्त्रीय चिंतपा मुखांत्र ताचे दुबाव पयस करचें प्रयत्न करता देखून काल आमी आयकलें तुमी परत्यान जल्म जाय म्हणटा जेजू आमी परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कशें निकोदेम विचारता परत्यान आमी आवयच्या कुसव्यांत वचून जल्म घेवन सोगी न्हय बगार पवित्र स्नाना मरिफात आमी ह्या संवसारांत नवें जिवीत आपणावचें कित्याक मनशाकुळाचें पडणे वरवीं वा मनशाकुळ आदांच्या पातका मरिफात आमी जिवीत होगडायलें पूण पवित्र स्नाना मरिफात आमकां तें नवें जिवीत परत्यान मेळटा देखून ह्या संवसारांत आमी परत्यान जल्मता जेजू मरिफात तें आमकां नवें जिवीत फावो जाता आयच्या सुवार्तेंत जेजू कितें सांगता आयच्या सुवार्तेंत जेजू सासनीक जिवीत कशें आपणाय जाय म्हणून तो ताका सांगता आनी ह्या विशीं उल्लेख परण्या सोल्ल्याचो एक उल्लेख तांचे मुखार दवरता आतां सासनीक जिवीत आपणावचो उद्देश निकोदेमाचो मात्र न्हय आमकां पवित्र पुस्तकांत विविध हंतांनी जेजू लागीं येवन सासनीक जिवीत आपणाय जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय म्हणून सवालां विचारले जायते आसात आनी ह्या सवालाक जेजून विविध हंतांनी जाप दिल्या एकल्याक तो म्हणलो उपादेश पाळ आनी तूं जिवीत जोडटलोय आनी एकल्याक तो म्हणलो सगळें तुजें वीक मेळ्ळलो दुडू दुबळ्यांक दी आनी उपरांत ये म्हजो पाटलाव कर सर्गार तुका दिर्वें आसतलें वा सर्गींचें सूख तुका फावो जातलें आनी एका कुशीन जेजू म्हणटा अशीर वाटेंतल्यान भितर सरा अशीर वाटेंतल्यान सोलोंक दारवट्यांतल्यान भितर सरा कित्याक जिवीत मेळटा त्या दारवट्यांतल्यान म्हणटा आयच्या सुवार्तेंत जेजू कितें सांगता आयच्या सुवार्तेंत उबारलेल्या सर्पाचेर तुमी दीस लावंक जाय मनशा पुताक उबारतना ताचेर दीस लायलेल्याक सासनीक जिवीत मेळटा म्हणटा तर आमी खंयचें चिंताप हांगासर घेवचें कोणचें चिंताप सारकें म्हणून आमी समजता हांगासर आयच्या सुवार्तेंत जेजून दिवचें चिंताप आसा तें जराल रितीन सगळ्यांकी मानून घेवचें तसलें वा सगळ्यांकी लक्ती जावचें तसलें चिंताप आतां हें चिंताप समजोवच्या खातीर जेजू पोरण्या सोल्ल्याचो एक उल्लेख तांचे मुखार दवरता आनी तो उल्लेख जावन आसा निर्गमन ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळचोचो उल्लेख निर्गमन ग्रंथांत आमकां कळीत आसा मोइजे मरिफात देवान ताच्या परजेक त्या बंदड्यांतल्या भायर हाडन बासयल्ल्या त्या गांवाक पयन करता आसतना वाटे मदें मस्त तांकां अडकळी आयल्यो आनी ह्या अडकळी येता आसतना एका सन्निवेशाक ती पावली गी ती देवाक दुर्सोली आनी ह्या देवाक दुर्सोवण्याच्या कारणाक लागून त्या पातकाक लागून देव तांचे मदें विकाळ सोरोप धाडटा आनी ह्या विकाळ सोरोप तांचे मदें आयले आनी तांकां साबले आनी हे साबले वेळार तांकां एका रितीन तांच्या कुडींत एक हुलोप आयलो कितें गी हुलपल्ले बरी तांकां जालें आनी हो हुलोप आयलो देखून ते मोइजे लागीं धांवतात आनी सांगतात आमकां बाचाव कर देवा लागीं माग आनी आमकां बाचाव कर आनी ह्या वेळार देव मोइजे दोंगरार वचून देवा लागीं उलयतना देव ताका सांगता अळे वचून सकल वचून एका उबार जाग्यार एक पितूळचो सोरोप तो उबार आनी तो एक उबार जाग्यार तो दवर आनी जेन्ना इस्रायलितां मदें कोणाक ते सोरोप सापतात त्या मनशांनी त्या उबारलेल्या पितूळच्या सर्पाचेर दिश्ट घाल्यार तांकां तें वीक बाधा करिना आनी देखून मोइजे सकल आयलो पितूळचो सोरोप तो करता आनी एका उबार जाग्यार तो दवरता आनी ह्या मरिफात थंयसर आसलेल्या लोकांक त्याचेर दिश्ट लावंक तो सांगता आनी ह्या मरिफात त्या लोकांक एका रितीची सुडका मेळटा देखून मोगाच्या इश्टानो आमच्या जिवितांत ती सुडका आपणाय जाय तर आमी खंय दीस लावची
आनी देखून जेजुआच्या सुवार्तेन स्पश्ट सांगता मनुष्या पुताक वयर उबारतना ताचेर दिश्ट लायतेल्यांक तें सासणीक जिवीत फावो जाता. देखून मोगाचें इश्टानो निर्गमन ग्रंथांतलें तें गणीत कितें आसा तें जेजू विशयांतच आमकां सांगचें. म्हळ्यार ह्या संवसारांत म्हाका आनी तुका सास्तीक जिवीत जोडूंक देवान विंचून काडलां आनी आपोवणें दिलां. आनी हें आपणायतना वाटेर म्हजें पयन हांव सरता आसतना सबार पोटी म्हाका विविध रितीच्यो अडकळी येतात. सबार पोटी म्हज्या जिवितांत हांव विश्वास सांडूंक पुरो, नाना रितीची सवालां म्हज्या मतींत येवंक पुरो. आनी ह्या वेळार हो दुबाव काण घेवन ही सवालां काण घेवन हांवें जिविताच्या वाटेन वा सासणीक जिवीत आपणावंक जायना. हांवें सासणीक जिवीत आपणाय जैतर म्हज्या जिवितांत तो दुबाव पयस जावंक आसा. म्हज्या जिवितांत तें विश्वासीपण हांवें आपणावंक आसा. आनी तें आपणाय जैतर हांवें खंयसर वेचें, तें आपणाय जैतर हांवें कुर्साच्या मुळांत रावचें प्रयत्न करूंक जाय. जेजुआच्या सुवार्तेंत आमकां तेंच सांगचें प्रयत्न करता. जशें अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय, तोवळ ताका सत्मानतेल्या हरी एकल्याक सासणीक जिवीत मेळटलें. देखून उबारलेल्या त्या कुर्साचेर म्हजी दिश्ट हांव लायता आसतना म्हज्या तुज्या जिविताच्या कश्टांक एक अर्थ मेळटा. म्हज्या तुज्या जिवितांत आसलेल्या दुबावाक एक जाप मेळटा. आनी ती जाप हांवें सोदून काडन म्हजें तें आसचें तें उणेंपण, म्हजें तें असो दुबाव हांव पयस करता आसतना म्हाका सासणीक जिवीत जेजू तें आसा म्हणलें सत म्हाका मानून घेवंक साध्य जाता. देखून मोगाचें इश्टानो आज संजेर सोम्या सांगता आमी करसूंक हांगासर आयल्या. आमची दिश्ट आमी कोणाचेर घालून आसा? आमची दिश्ट उबारलेल्या त्याच कुर्साचेर, उबारलेल्या त्याच जेजूचेर. त्या लोकांच्या जिवितांत उबारलेलो तो पितूळचो स्वरूप तांकां जिवीत दिवंक फावो जालो. तर आज म्हाका आनी तुका जिवीत मेळ्ळें जैतर म्हजी आनी तुजी दिश्ट येवकारिस्तांतल्या सोम्याचेर, म्हजी आनी तुजी दिश्ट उबारलेल्या त्या कुर्साचेर दावची गरज आसा. आज ह्या संजेच्या वेळार सोम्याचो अनुभव जोडूंक सांगता जमलेले आमी हर एकलीं सोम्या ते आमचो विश्वास घट करचें प्रयत्न आमी करया. कीर्तन आमी वाचलें, कीर्तन 62 आमकां देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक विशय मेळटा, देवा थंय मात्र आत्म्याक शांती मेळटा. कीर्तनगार म्हणटा देवा थंय मात्र आसा तो विशय, देवा थंय आसा ती शांती. आनी देखून ही शांती हें समाधान म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव करी जैतर ताचेर म्हजी दिश्ट लावंक प्रयत्न करया.
तशा तसं सोम्याचेर आमची दिस्त आमी लावया आमच्या जिविताक करून अर्थ लागता याच येवकारिस्ता मरिपा आमच्या जिविताक वाट मेळटा याच जेजू मुखांतले आमच्या जिविताचे कष्ट सोसून व्हरून कृपा मेळटा त्याच सोम्याच्या कुर्सा मरिपा सोम्याचेर दिस्त आमी लायता आसतना आमच्या काळजांत तशी हर एक भोगना आमची दुख आमचे अविश्वासीपण आमच्या काळजांत तसे दुबाव हर एक शक्ती सगळे ताका समर्पण करया आमच्या जिवितांत खरें विश्वासीपण आपणावंक आनी प्रत्येक करून सोम्या ते दिस्त लावच्या मुखांत ताचे तावन आमच्या जिविताक नवो भरवसो घेवंक या घडये प्रयत्न मुखार संसारात मनीस कितलो खोटो जाला मोरोग आपणाक आसा म्हणलें विसरून गेला संसारात मनीस कितलो खोटो जाला मोरोग आपणाक आसा म्हणलें विसरून गेला पक्काची मजुरी मरण म्हणून पक्काची मजुरी मरण म्हणून त्या मरणा वरवीं सस्ता केंकोण म्हणून त्या मरणा वरवीं सस्ता केंकोण म्हणून देशलाई तूं या घडये त्या कुर्साक मोगाळ जेजू तुजे खातीर रागोड आसा सोडवण दिल्लो जेजू सोमी मुझे खातीर त्या कुर्सार गाळ्ळो कुर्साचेर आमची दिस्त आमी लायता ह्या संवसारी जिवितांत आमकां गरज आसा ती कुमोवंक आमकां फावो जाता सोम्या म्हज्या जिवितांत तूं जाय तुज्या कुर्साचेर सदांच आमची दिस्त लावंक तूं आमकां आशिर्वाद दिता म्हज्या जिवितांत नाना रितीचे कश्ट येताना एकसुरपणाची बोगणां येताना निराशपणाची बोगणां येताना म्हाका ह्या संवसारच नाका म्हूण जातना मोरया म्हणून म्हाका भोगतना सगळें सोडून खंयसरी या म्हणून बघता आसतना एका रितीचे विराटपण म्हज्या मतींत येत आसतना सोम्या कुर्सार तावन म्हाका सकत फावो कर कशें त्या निर्गमन ग्रंथांतल्या लोकांनी उबारलेल्या सर्पाचेर दीस लायली तांकां जिवीत फावो जालें ती मोगळा जेजू तुजेर म्हजी दीस लावच्या मुखांतर म्हाका जिवीत तेंतावन फावो जाता म्हणलें सत हांवें मानून घेवंक आनी तें जिवीत ह्या जिवितांत हांवें अनुभव करूंक ह्या घडये सोम्या तूं आमकां आशिर्वादीत कर तूं आमकां सक्तीन वर म्हणून सोम्या लागीं ह्या घडये आमी मागया ह्या संवसारांत तुका कितेंच उणेना मरतना मनीस कितें करूंक शकना ह्या संवसारांत तुका कितेंच उणेना मरतना मनीस कितें करूंक शकना तुज्या पाका खातीर आपले रगत मारूंक तुज्या पाका खातीर आपले रगत मारूंक जेजून कुर्सार थांबून सोडवून दिल्या जेजून कुर्सार थांबून सोडवून दिल्या देशलाई तूं या घडये ह्या कुर्साक मोगाळ जेजू तुजे खातीर रागोन आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुजे खातीर ह्या कुर्सार गाळ्ळो तुजे खातीर ह्या कुर्सार गाळ्ळो समेस्त आमी दिवी घालया समेस्त आमचे हात आमी जोडया सोम्या सांगत आमी आसां
जिवंत क्रिस्त संगत आमी आसा. आमचो विश्वास, आमची पात्यणी, आमची तिश्ट जिवंत क्रिस्त ते आसूंक जाय. तोच क्रिस्त आमचे संगत आसा. तोच क्रिस्त आमकां हर एकल्यांक पळोवन आसा. आमच्या काळजा मनांतली दुखां, बेजाराय, आटेबिटे, अडचणी सगळें तो जाणा. आनी ह्या घडये ते सगळें ताचे मुखार दवरूंक आमी प्रयत्न करया. आमी खरो बोवाट तुसारचें प्रयत्न करया. खरो विश्वास सोम्या थंय दवरचें प्रयत्न करया. आनी ह्याच विश्वासान, ह्याच पातयेनीन आमची मागणी, आमची प्रार्थना जिवंत क्रिस्ताच्या पांयांतळी समर्पणक मुखार सरया. आमची कुटुंबां जेजूक ह्या घडये समर्पण करया. आमचे घराणे सोम्याच्या पांयांतळी आमी हाडया. मगळा जेजू आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या घरच्या हर एका व्यक्तीचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल. ल्हानांक, व्हडांक, मलगड्यांक, सक्तांक गरज आसा तो आदार तूं फावो कर. आमच्या कुटुंबांत आमी सदांच तुजेर विश्वास दवरूंक तूं आमकां सकत दी. आमच्या कुटुंबांनी ल्हान व्हड समस्या येताना, पंतहाना येताना, विरहारपण येताना, मनस्ताप येताना, दुबाव येताना, रागाची मोसराची चिंतना येताना सोम्या आमी तुजेर दीस लावंक आनी मोगाचो तो संदेश आमच्या कुटुंबांत रुता करूंक, बक्षण्याचो स्पिरीट रुता करूंक, समाधानाचें तें आदार आमच्या कुटुंबांत एकामेकाक दिवच्या मुखांतर आमची कुटुंबां तुज्या आशिर्वादांनी भरलेली कर म्हूण ह्या घडये सोम्या आमी तुजे लागीं मागता. आमची कुटुंबां तुका दिता, तुजे कृपेचे गालबे सांग. आमची कुटुंबां तुका दिता, तुजे कृपेचे गालबे सांग. ए जेसू, ए जेसू, कर आमकां तुजे सगी. ए जेसू, ए जेसू, कर आमकां तुजे सगी. आमच्या भुरग्यां बाळांक मगळा जेजू आमी तुज्या पांयांतळी हाडटा. ह्या संवसारांत तूं जा तांचो बरवसो. सबारपोटी तांच्या जिवितांत नाना रितीचे संकश्ट येतना, सुलवणी येतना सबारपोटी ती निराशी जातात, धैर्य सांडटात आनी आड वाटेन वेचें प्रयत्न चलता. मगळा जेजू आज आमच्या भुरग्यांक, युवा जनांक तुज्या पांयांतळी हाडटा आसतना तूं तांकां आशिर्वादीत कर. नवो बरवसो तांच्या जिवितांत तूं दी. प्रतीक करून सोम्या तूं तांचे संगतात राव. कशें निरासलेल्या, बियान आसलेल्या, कंगल जालेल्या त्या दोगां शिसांक कशें त्या यम्मावसाच्या वाटेर तुवें सांगतपण दिलें गी. आमच्या भुरग्यां बाळांच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबाच्या युवा जनांच्या जिवितांत सोम्या तूं तांकां संगतपण दी. तांची मेटां सांबाळ, तांचो फुडार सांबाळ, तांचें शिकाप बरें जावं दी. तांच्या जिवितांत आशिल्लें तांकां फावो जावं दी. आनी सडीत करून सोम्या जेजू तांच्या जिवितांत तुजे तांव नवो बरवसो तांणी घेवंक तूं तांकां आशिर्वादीत कर म्हूण सोम्या ह्या घडये आमी तुजे लागीं मागता. वाडदाखय तो वाडदाखय सोम्या, वाडदाखय तो वाडदाखय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी आमची संगी रावून वाडदाखय तो वाडदाखय सोम्या. वाडदाखय तो वाडदाखय सोम्या, वाडदाखय तो वाडदाखय सोम्या. हरे दीस हरे घडी तूं तांचे संगी रावून वाडदाखय तो वाडदाखय सोम्या.
ह्या घडये ह्या आराधना वेळार प्रत्येक करून आमी मागता मगळा जेजू आमच्या मलगड्या भाव भयणी खातीर आमच्या पिडेस्त भाव भयणी खातीर ह्या संवसारांत जायतो लोक पिडेन कश्टान आसा मगळा जेजू तूं जावन आसाय जिवीत तूं जावन आसाय जिवनपण तुज्या जिवनपणा मुखांतर मगळा जेजू आमच्या कुडींक जिवनपण आसा म्हणली खात्री तुवें दिल्याय आज ह्या घडये पिडेन कश्टाच्या हर एका व्यक्तीक तुज्या पांयां तळी समर्पण करता तूं तांकां आशिर्वादीत कर सुम्या तांकां गरज आसा तो नवो बरवोसो तांच्या काळजांत तो घाल पिडा शिडा येता आसतना निरासपण जावचें कंगल जावचें स्वाभावीक म्हाका मरण कित्याक येना म्हूण जायतीं जाणां मागोवन आसात आनी ह्या रितीन कंगल जाल्लीं जायतो लोक आसा प्रत्येक करून ह्या कॅन्सर आनी इतर मारेकार पिडे वरवीं निराश्रीत जाल्लो लोक जायतो आसा मगळा जेजू ह्या घडये हर एक पिडेस्त भाव भयणीक तुज्या पांयां तळे हाडटा आसतना सोम्या तूं तांकां गूण कर म्हूण आमी मागता तुज्या अमोलीक रगत तांच्या त्या गायांचेर तूं शिपटाय तांच्या शिरांनी सोम्या तुज्या अमोलीक रगत वाळय तांचे गाय तूं तांबय तांकां बक्षी आनी प्रत्येक करून मगळा जेजू बऱ्या भलायकेन तांकां तूं आशिर्वादीत कर सर्व मलगड्यांक तुज्या पांयां तळी समर्पण करता आसतना तांच्या उतार प्रायेर गरज आसा तो सांगतपण तांकां तूं फावो कर नवी उर्बा नवी सकत तांकां तूं दी तांच्या कुडींत तांकां गरज आसा ती सकत तूं फावो कर आनी आमरिफात मगळा जेजू तांचे संवसारी जिवीत तुज्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं म्हणून ह्या घडये आमी तुज्या लागीं मागता समर्पिता जेसू आमचे हे जिवीत समर्पिता जेसू आमचे हे जिवीत गे सोमिया गे तू आमकां पिडेत मोगची सीता तुका गे सोमिया गे तू आमकां पिडा आमची दिता तुका आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करना सावते हर एक कश्ट सलवणी जेजू मुखार ह्या घडये दवरया आमच्या जिवितांत निराशा आसा हातीक घेतिल्लें काम पंथाक पावोवंक कश्ट जातात आर्थीक रितीची बंदड कश्ट आमकां आयिल्ले आसात मनमतींत समाधान नासतना जाला विविध रितीचे राटावळी आमच्या जिवितांत रेवड गेल्यात आनी आमरिफात आमचें जिवीत मोगाचें इश्टानो कठीण कश्टांचें बंदडेचें म्हणलें बरें जालां आज सोमी आमकां हर एकल्यांक सुटका दिता ह्या घडये सोमी आमकां हर एकल्यांक ती सुटका फावो करता आमची मागणी जेजू मुखार दवरया खंयच्या खातीर आमी मागोन आसा खंयच्या कश्टां खातीर खंयच्या अडचणींत हांव सुटका मेळच्या खातीर आमी मागोन आसा ते सगळे कश्ट ह्या घडये जेजू मुखार आमी समर्पया ते सगळे कश्ट जेजू मुखार आमी दवरया आमकां आमी जेजू मुखार समर्पण करता आसतना मगळा जेजू ह्या घडये तुजेर मुखार विश्वासान पातयेन आमी मागोन आसा ते हर एक कश्ट दूख सोम्या तूं स्वीकार कर म्हणून आमी मागता सोम्या तुमकां आशिर्वादीत कर ह्या आराधना वेळार प्रत्येक करून मगळा जेजू आमकां तूं सुटका फावो कर म्हणून आमी मागता ह्या संवसारी जिवितांत नाना रितीच्या कश्टांनी म्हजें जिवीत कश्टून आसा नाना रितीच्या कश्टांनी म्हज्या जिवितांत रेवड घाल्या समाधान नासतना जाला बरवोसो नासतना जाला पिडे शिडेंत वावरांत विविध रितीच्या कश्टांनी म्हजें जिवीत सांपडलेलें आसा ह्या घडये मगळा जेजू हे सगळें दूख सगळी बेजाराय म्हजे आटे विटे म्हजे सगळें ते जिवितांतले उणेपण सोम्या तुज्या पांयां तळे हांव समर्पण करता म्हूण मागता सोम्या म्हज्या गरजांक तूं पाव आदार दी नवो बरवोसो म्हज्या काळजांत तूं घाल नवी उर्बा म्हज्या जिवितांत तूं घाल म्हूण सोम्या ह्या घडये सोम्या हांव तुजे लागीं मागता सुटका दी सोम्या जेसू सुटका दी सोम्या जेसू सांगता आमी म्हणया सुटका दी सोम्या जेसू सुटका दी सोम्या जेसू आपण तू मोजा जेसू
Gesù, aportu, somia Gesù, aportu, somia Gesù. जेजूची बेसांव घेवंक आयतीं सव्या. Itia sacramento sesprama coruia purbiliatia rupamo novioriti adaria ये देवा विचित्र सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीसर तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनार. आमेन. Magashno Sant Antonia payan talaminga sarailyaw. तशें मरिफात आमचे कितें संत अंतोने कडेन आमी मागलेलें ताणें सर्गी बापातावन आमकां तें सोडून दिल्लें आसा. त्या खातीर ताचो उपकार आमी बावडया. आमचे उपकारी मोन ताचे ती आमी दाखोवया. एकल्या आवयन आपलो पूत शिकपान मस्त पाटी आसलो संत अंतोनी कडेन तिणें परतून मागलेलें आनी त्या पुताक बरे अंक लाभल्यात. ह्या खातीर ती अर्गां दिता आनी एकल्याक संत मरिफा तिणें मागिल्ले उपकार मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता. तशें आमकांय मेळ्ळ्या सर उपकारां खातीर आमी सर्गी बापाचो उपकार बावडया आनी ताका आमचे उपकारी म्हूण दाखोवन सांगता म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेजू. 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 आमचे उपकारी म्हूण संत अंतोनी थंय आमी दाखोवन ताका आमचो नमान पाठोवन सांगता म्हणया म्हज्या कळसांतां तुका नमान हे संत अंतोनी हजार फावटी तुका नमान. तूं जावन आसा विस्नार पलगण देवकुर्तेचे जेजू आनी तुजे देश तुज्या सरफीक बापा San Francisco calto animo aja pasopus sound tu bagi sound asai
उडास कर याच्या पच्या संता आपल्या गरजां तुका कवलो मारल्यार कोणाकच कुमोकाने बुजवून तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उडास कर. तूं कृपेन ग्रेस आनी जेजू बाळकसो महामोगश्ट इश्ट जाल्ले निमती तीन पातयेनी दैरान काण घेवन आनी म्हजे मागणे निटफळ जावचें ना म्हूण खंडीत जाणार जावन तुजो आदार हांव सोदतां. ये संत आंतोनी आज्या पच्या संता गज जेवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय. गज म्हाका सया उपकाराची. आमच्यो गरजो आमच्यो ते सवांक घेवन आमी हांगासर आसा. ती आतां आमी संत अंतन बापा कडेन उसारया. थोड्यांनी तांची ते सवां बरोवन घाल्लीं आसात तांचे खातीर आमी मागया. एकल्याक बीकॉम परिक्षेंत बरे अंक मेळचे खातीर, एकल्याचे हिंदी परिक्षेंत बरे अंक मेळचे खातीर, दोगांच्या घरांत अशें कार्य मुखल्या दिसांनी जावंक अशें ते बऱ्या तरेन जावचे खातीर ती मागोवन आसात. तशेंच आमी मागया पिडेस्त तपासत कॅन्सर पिडे वरवीं थोडी कश्टोन आसात. थोड्यांचे रिसेंटली डिटेक्ट जाल्लें आसा. तांकां सारकें वखद लाबोवन ती पिडा गूण जावचे खातीर आमी मागया. ह्या आमच्या गरजांनी संतन बापातन मजत मागोवन सांगता म्हणया. देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बुजय आनी त्या पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी. तो उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बळाच्या त्रासाक कांयपणी काणी दिता म्हूण तुका उतर दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे म्हाका आशिर्वाद दी. आमेन. येवत्या संता संत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोल सुख आनी वरां देवसर आनी सर तरेची वचची पिडा पयसरता म्हूण उडास कर. तुजे मारी पाट पेडेस्तां बाळायकी मेळटा. उसमार दर्यो तान जातात. बांदेमणीचे सांखळी तुटून पडटात. तोंडे उठून सरतात. कुडे पळयतात. केपे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडली वस्त मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपयग्रास ना पयस जातात आनी आमच्या सरगरजांक तूं पावताय. सर पातयेनी तुजे दवन तुजी कुमोक आमी मागतां. इतल्या व्हडाशेन आमी मागतां ते सर आमकां सोन दिव. तुजी पदवी संवसारांत दाखय. आमेन. San Antonio ma passot vinati कर. Cristo ciaba संगीताने पोहोचवचे करते. सर्वेश्वर असनाच्या देवा तुवें पदवाच्या सांतोनी कर्या बावडता सो हुशार प्रसंगदार आनी गरजा कातांत आसलेलो सतीर आसरो करून दिलोय. तसो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. जायगी तुका आजाबा आपले मरण सुख अनवारा देव सारताच्या नावान पळतात. कोडा पिडेस बोरे जातात. दर्यान सांकळींक तो फोर्मायतात. आदल्यांक पांगल्यांक बेरयांक पावता. कितेंय सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना